दाखू आमकां मेळा हे कालिया दाखुली भयण ही भयण रे ए दाखू तुका ना ही नाटकं करपा सांगल्या तुका हा 5 मिनटां तुमकां सोडप ना हे कितें हा 5 मिनटां सोडप ना आतां वचपा ना आतां बरी मजा आसा आतां तो कलर वचपा ना वचपा ना तो ए उदक वता सगळें अशें गेल्यार सुद्दां वचपा ना तो आनी येतलो ब्लॅक शी आतां मम्मम कशें चेतलें अय मम्मम कशें चेतलें हा हातीन कशें चेतलें हातीन ब्लॅक जाला तें पोटां वयतलें आतां पोटांकय ब्लॅक जातलें आतां कितें करतलें आनी काळें जाता पळय आनी काळें जाता तूं जितलें काडटलें आनी काळें जातलें आनी काळें जातलें अय गाज नाका आनी वचना तें आतां आनी काळें जातलें दाखय तोंड दाखय आनी काळें जातलें शी तें लायना तें तोंडा लायना कट पडटलो तोंडा दाखय गो तोंड दाखय गो मातशें हिरोईन दाखय गो तुगे तोंड गोरे चेडूं काळें जाता कशें तें अशें